सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवाची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया दुनिया देवा आमी महिमा देवया सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नामन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया दुनिया देवा आमी महिमा दिव्या बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो हलक्यापणान तुम्ही लागी सरा भोळ्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणी करा साध्यापणान तुम्ही जिणी सारा हलक्यापणान तुम्ही लागी सरा भोळ्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणे करा साध्यापणान तुम्ही जिणी सरा बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेरावया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो हांगासर आमी जायतीं जाणां आसा तुमी एकामेका वळखतात गी तुमी हांगासल्या हर एकल्या वळखतात गी थोड्यांक तुमी वळखतात वय मू पूण तुमी हांगा कुटुंबाचे आसात एकामेका वळखतात गी ना हेरांक वळख घालण्या प्रसट तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमी वळखतात गी ना हांगा कुटुंबाची आसात आवय बापूय भुरगीं आसात भुरगीं आवय बापायक आनी आवय बापूय भुरग्यांक वळखतात वय पूण गो बायलां तुमी आसात तुमी एकामेका वळख घाल्ल्या तितली तुमी तुमच्या भुरग्यांक वळखतात गी तुमचे भुरगीं तुमकां वळखतात गी कित्याक वळखनात हांगासल्यांक तुमी वळखनात कित्याक तुमची सळवळ आसात तांच्या सांगता तुमची भुरगीं जावन दी तुमची या तुमी तुमच्या भुरग्यांक जावन दी चड तुमी वळखनात तितली सळवळ ना पूण तुमी एकामेका गो बायलां वळखतात की ना कित्याक तुमची सळवळ तसली वय मू कित्याक तुमी वळखतात सांगता रावता सांगता जेवता सांगता जियेतात मात न्हय जैतो खाळ तुमी एकामेका सवय तुमचे सुख दूख वांटून घेतला देखून एकामेका तुमी वळखतात वय मू त्याच प्रमाणे आमी जेजूक वळखता हांगी आज तुमी आनी हांवें आमी जेजू कशें वळखा जाय बापा कशें वळखा जाय जेजूस आमकां सांगता तुजो मुजो आमचो संबंद बापा सवय पुता सवय कसो आसा जाय म्हणून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता तो संबंद बापा सवय पुता सवय आमी जोडूंक सुकले आम तर
देवा लागच्या न्ही जेजू लागच्या भोगसने मागया तो संबंध आमी जोडूंक ना देखून आमकां बापाची आनी पुताची खरी वळख सारकी ना देखून ती वळख हेरांक दिवंक आमी सुकल्या देखून एकामेका लागच्या भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो उजगड्या सारून सांगता मनाची तोंडांत सारून वायट आनी बरें सोडून हांवें ती पातकां केल्या ओमजो अपराध ओमजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संपार म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रां देवा लागीं विनंती करता प्रार्थना मागता सर पददा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससणीच्या जिविताक पावो Sumia kakuka, Sumia kakuka, Krista kakuka, Krista kakuka, Sumia kakuka, Sumia kakuka. महिमा देवा बोलसके आणि शांतीचा इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्वता सौम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाडता आमची काकूक तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगळा बापा जो आसा तो तूं म्हणून तुज्या पुता जेजू मारिपा तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिल्या देखून तुज्या उतरांचेर आमचो भावार्थ आमी थीर केला देखून तुज्या आनी पुताच्या संबंधांत आमी सदांच एकवटीत आसूंक आनी जो स्वभाव तुजो जावन आसा आनी पुताचो जावन आसा तोच स्वभाव आमी आपणाक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे पहिले वचाप जकारिया 9:9-10 येवंचो आसा तो शांतीचो राय सियोनाचे धवे व्हड उल्हास कर जेरुसलेमाचे धवे संतोषान बोब मार पळय तुजो राजा तुजेशी येता तो नितीवन आनी जैतेवन तो खलतो आनी गडवार बसून येता गडवाच्या पोरार गडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता एफ्राईमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाश करतलो झुजांचे दोंडून तो मोडतलो आनी राष्ट्रांक शांती परगडतलो ताचे साम्राज्य दर्या थावन दर्या पर्यंत आनी युफ्रेटीस न्हंय थावन पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतले देवाचे उतार हे देवाचे गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा
नवे नवे गीत आणि सुमधुर गायन आणि सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यान सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा ओडविकताची गायता उपकारा वाटयता ओडविकताची गायता उपकारा वाटयता ओडविकताची गायता उपकारा वाटयता ओडविकताची गायता उपकारा वाटयता वर्गा मेळटून सम्याक मोजा सदांच गीता गायता अर्गा मेळटून सम्याक मोजा सदांच गीता गायता व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यान सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा स्तुती ताची करता मोक्ता सोनियाळटा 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 ताणे केल्ल्या उपकारान सदांच ऋणी रावता ताणे केल्ल्या उपकारान सदांच ऋणी रावता व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यान सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 कलते पोणी दिमेर पोडन सम्याक नवमान करता कलते पोणी दिमेर पोडन सम्याक नामान करता व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यान सम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा रोमाकारांक पत्र अवस्वर 8 वोळ 9 तोन 14 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 9 to 14 देवाचो पवित्रत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्रत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडला देखून आत्मोच तुमकां जीव दिवपी सकत जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय कित्याक रक्तमासा प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तीं देवाची भुरगीं देवाचे उतर हे देवाची ओळख हल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 हल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 हल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 सर्वेस बोरा जय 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 तुझ्या सराज्ञा भक्तीने आता तुझे नियमा उर्बे नाव पाडता तुझे स्वरूपाने सावते पातेता सुम्याचा सोमो करता
Alleluia, सर्वेश्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेश्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामतवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 आणि वळ 25-30 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 11 वर्सेस 25 to 30. बाप आणि पूत. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाच्या दनिया जाणत्या आनी बुदवंतां हांव लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात, पण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. हे ह्या म्हजे सरशी समेज तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. बाप पुताक वळखता, पूत बापाक वळखता. त्याच देखून जेजू म्हणटा, बाप आनी हांव एकच. त्याच बापाक आनी पुताक संपूर्ण तरेन वळखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावूंक जिवंक कशी वचच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. कळनासतना जायत्या वर्सांत हांव न्हू एकलो येजाक भाव शुक्रारची शिकोवन तशेंच शेनवारची शिकोवन आयकूंक राखून रावता. आनी हरये फावटी तो शिकोवन आयकल्या उपरांत म्हाका वय उत्तेजन दिवन म्हणल्यार बरी तो बरयता. आनी आदल्या हप्त्यान ताणें म्हळां, आय रियली वंडर एट युअर इनक्रेडिबल इनसायट्स म्हणून इंग्लिशान घालां ताणें. तुमी देवाचें उतर दिवचें आनी देवाच्या उतरा मुखांतर उगडापी करची ती सतां पळयतना आयकता आसतना हांव अजाप पावता म्हणटात. आनी ताच्या पयलें जालें, आय एम सो प्राऊड ऑफ यू माय फेलो प्रिस्ट म्हणून ताणें परतून मॅसेज घाल्या. हांव न्ही जाय की म्हज्या सांगाती याजाक भावाक हांव शाबासकी पटयता म्हणल्यार बरें. आतां म्हाका शाबासकी नाका. ताणें बरयल्ल्याचो उद्देश कितें? कित्याक हांव ह्या आमचे भाव तुमकां पवित्र पुस्तकांतली ती सतां मिस्तेर गुट ह्या बापाची वळख पुताची वळख कित्याक आमी तुमकां दिवंक शकता? कित्याक आमी दिवंक शकता? हांव जर तर जेजू वळखोंक नातलो तर दिवंक शकतोंगी. बापाक वळखोंक नातलो तर दिवंक शकतोंगी. ह्या बापाची आनी पुताची वळख पवित्र आत्म्यान म्हाका दिवंक नातली तर तुमकां हांव दिवंक शकतोंगी. कोणूच दिवंक शकचो ना बाबा. देखून ही वळख दिवची हांवें न्ही, ह्या भावानी न्ही, ही वळख दिवची तुका आनी म्हाका आमकां सताच्या पवित्र आत्म्यान. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शीक नितीच्या सूर्या उजवाडपा. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शीक नितीच्या सूर्या. आमच्या मायन गांवांत रितीन मंदिर सुरू करच्या पयलें सरीसुमार 10 वर्सां म्हण येत कळनासतना सबार पिरगजांनी हांव रेते दिवन आसलो. आनी थोड्या पिरगजांनी 2 पोटी 3 पोटी दिल्ली आसा. एकाच वर्सांनी एक वर्स सोड न्हू या 2 वर्सां सोड. आनी एकलो येजाक आसलो प्रायमत येजाक फादर तावरो म्हणून. तो ताच्या पिरगंजेंत आसतना थंय रितीर जाल्या. तो आनी एका पिरगंजेक गेल्ल्या वेळार थंय रितीर जाल्या. आनी हर एका रितीर वेळार 5 दीस तो बसून देवाचें उतर आयकतालो प्रायवन जाल्यार. आनी वय रितीर जाल्या उपरांत संजेर आमी सांगाता जेवणाक आसतना ताणें म्हणचें आसलें,
फादर जेरी तुमकां PhD दिजे म्हणून. म्हाका तुमची PhD नाका फादर म्हळ्यार. न्ही, देवाच्या उतरांची इतली गूंड समजून तुमी आमकां दितात, तुमकां PhD दिजे म्हणटालो. दिवची नाका, ती गरजे ना. पण एका ह्या जागाक सयत ह्या पवित्र पुस्तकांतली 7 मिस्तर, ह्या देवाची वळख, जेजूची वळख आमी गुंडाळ्यान दिवनासतना तो सयत अजाप पावतालो. देखून आज भाव भयणून ही वळख तुका म्हाका आमकां जाल्या की म्हणलें सवाल. वडोली भावान सांगलें, जायतो लोक येता आमकां कांय बरें जावंक ना म्हणून फाटीं येता. कित्याक? ते कोणाक पळोवंक आयल्यात, कोणाक मेळोवंक आयल्यात, कोणाक वळखूंक आयल्यात? जेरीक मेळोवंक आयल्यात, वळखूंक आयल्यात, कांय जायना. पूण तुमी तशी न्ही हांगासरली सबार काळतो निरंतर तुमी हांगा येवन आसात, बसून आयकतात. कोणाक? ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवास, स्वर्गी तावनू धाडलो ताणे संदेश मोगा. ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवास, स्वर्गी तावनू धाडलो ताणे संदेश मोगासो. परत परत तुमच्या उडासाक आमी हाडटा. कोणी आतां हांगा वस्ते रितरे वेळार आमची लिना बाय, तशें आमचो भाऊ जो सांगाता मेळोन, तांचे सांगता आनी एकले आमचे भयण आतां रेजर घराक गेला बसंती सांगाता मेळोन, आनी आमची थोडी भयणी हांगा कुंभ करूंक येता थंय वस्ते रितरे वेळार. बऱ्यांतल्यान बरें जेवण ते रांदून वाडटात आनी सगळ्यांकी संतोश, सगळ्यांकी संतोश. आनी आदल्या रितीन थोड्यांनी उल्लेख केल्लो आसा, निमाण्या दिसा इतली बरी बिरयानी करून वाटलांगी, कितली बरी बिरयानी म्हणून थोड्यांनी उल्लेख केला. आतां ती बिरयानी खाताना तुमकां संतोश जाता की ना? सांगा. बरें बरें रांदून वाडिल्लें तुमी जेवताना तुमकां संतोश जाता की ना? आज आमच्या सल्लीबायन तुज्या जल्माच्या उगडासाक आज आमकां चिकन स्पॉन्सर केलां, खाताना आमकां बरें लागता की ना? लागता. पूण त्या रुची फाटल्यान आमकां मेळच्या दाजोसकाय फाटल्यान कोणें तरी वावर केला की ना? त्या वावराचो आमकां उडास येता. त्या उज्या कडेन उबें रावन घाम देंवन वचून सकाळ तो सांज पर्यंत वेळार 4 वरां उठून राती मुसार काम केल्ल्यान आमकां उडास येता. आमकां जेवण बरें लागता. कोणी ते जेवंक फाटीं सरता ते. तशेंच हें आत्मीक जेवण तयार करूंक ह्या भावांक कितलो वेळ तांणी करसिला म्हणल्यार आमच्या मतीक येता. आमी सैलिसायन बसून आयकता भाव भयणीनो, आयकता आनी आयकून उठोवन वेता. पूण हाच्या फाटल्यान हें आत्मीक रांदप, रुचीचें रांदप तयार करूंक ह्या भावांनी सगळ्या हप्त्यांत कितलो वेळ मागण्यान करसिला, ह्या देवाच्या तर वाचच्यान करसिला, ह्या तें तयार करच्यान करसिला. तितलो वावर केल्ल्या उपरांत आमी कित्याक हें जेवण आमच्या कुडीक जेवण जेवल्या बरी कित्याक हें जेवण जेविनांगी म्हणलें सवाल. आनी त्या रितीन तुमी हें जेवण जेवल्यार तुमकां बापाची वळख जाता, पुताची वळख जाता. आनी बापाची आनी पुताची वळख करच्या पवित्र आत्म्याची वळख जाता मात्र न्ही, तो पवित्र आत्मो तुमचो जाता, सांगाती जाता मात्र न्ही, तो सदां काळ तुमचे सवे रावता. आज ताका आपणावंक आनी त्या वरी संपूर्ण सत जाणां जावंक आनी संपूर्ण सत जाल्ल्या उपरांत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक जियोंक आज आमी कशी वरीच. तुमी आनी कितें एकवटान नात तर. आतां चिंतया, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या बापायक पळयला वय मू, पूण ल्हान आसतना तुमचो बापाय सरला जाल्यार तुमच्या बापायची वळख आसा तुमकां. पूण त्या बापाय सांगात आवय सांगात रावन वट जाल्यात तुमी वय मू. वट जाता जाताना त्या बापायची आवयची तुमकां वळख जाल्या की ना? आतां चिंतया, तुमी तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तुमचो बापाय सरला, बापायक तुमी पळोवंक ना, बापायची वळख ना वय मू. पूण तुमच्या आवयक तुमच्या बापायची वळख आसा की ना? ताणें काडले कश्ट कितें, वावंट कितें, वावर कितें तिका कळीत आसा की ना? तूं जल्म जाल्ल्या उपरांत तुजो पोस करतना, तुका ल्हान व्हड करतना तुज्या बापाय विशयान ती तुका सांगता की ना? सांगिल्लें तूं आयकून सत मानताय की ना? कित्याक सत मानताय? कित्याक सत मानताय? तुजी आवय तुज्या बापाय सवे रावल्या, जियेल्या, तिका बापाय कोण म्हणून, हे आपलो घोव कोण म्हणून कसलो म्हण तिका कळीत आसा. जितलो चड तुजो संबंद तितली चड तुजी वळख. जितलो चड वेळ तूं बापा सवय पुता सवय करशिताय तितली चड तुका तांची वळख.
देखून आमकां पळय न्ही सबार काळतावन कशें एक माश्टली आसा उदकांत आं ते उदकांत आसल्या माश्टले गुपयोंक शिकयचे सांगा आं पूण हांगा तडीर आसली माश्टली दडबडता मागीर काळन तुमी उदकांत घालतात एकच पटी ती उपेताय पाल्टी मारता मान मागीर इल्ली तकली गुंता मागीर सिधा जाता आनी धांवता मागीर न्ही तुवें आनी हांवें आमी तशें जावचें नाका देखून आज संपूर्ण तरेन बापाची वळख पुताची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जायचे तर आज जेजू कितें म्हणटा आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 आनी 25 पर्यंत वयर कितें बरयलां पयलें आयका बाप आणि पूत म्हणून बरयलां न्ही देव आनी पूत म्हणून बाप आनी पूत म्हणून बरयलां न्ही देव आनी पूत हांगाच वयर बरयल्ल्यांतच तुमकां कळायचें बाप आनी पूत आनी ह्या बापा विशयांत कोणाक कळीत आसा ह्या पुता विशयांत कोणाक कळीत आसा आनी देखून जेजू कितें म्हणटा त्यावेळी जेसू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धन्य देवा म्हणा तो आमी म्हणटाना सर्गींच्या बापा म्हणून न्ही आमी देवा सोम्या सोडून दारा म्हणून न्ही बापा म्हणटा आपल्या बापा आयकत तो आपयता आनी म्हणटा बापा सर्गा संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुद्धवंत जावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां बापाक अर्गां दिता पूत केदार तो बापाक आपयता लुकास वांजेला वचो 23:34 लूक 23:34 कितें म्हणटा देवा तांकां बक्षी म्हणटा कितें म्हणटा ऐका ते लूक 23:34 आनी जेसू म्हणालो बापा तांकां बक्षी बापा म्हणटा या मातेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी 9 मॅथ्यू चॅप्टर 6:9 तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा कशें तुमकां संवसारी बापायची वळख आसा ताचे वरवीं चड तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या सर्गीच्या बापायची वळख जायत जे भाव भयण्यो त्या दाळ मात ताची खरी वळख जाल्यार मात्र आमकां ताजो आदार आशिर्वाद संतोश शांती समाधान मात न्ही पयल्या वाचपांत कितें बसयलां तें सकट तुजें म्हजें आमचें जातलें तुका साबार जाणांक हें लाभोंक ना कित्याक ते बापाक वळखनात पुताक वळखनात देखून ते बापातान पुतातान पयस गेल्यांत हांव आनी बापाक पुताक घट्ट धन रावलां बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष हर एक म्हज्या मागण्यांत बापा म्हाका बेसांव दी जेजू म्हाका बेसांव दी पवित्र आत्म्या म्हाका बेसांव दी अर्गां तुका बापा अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्या बापाचें नवी पुताचें नवी पवित्र आत्म्याचें नवी पळय आनी भाव भयणीन खंयच्याय घडी हांव विसराना बापा समें संबंध पुता समें संबंध पवित्र आत्म्या द्वारी तो संबंध देखून तो जिवाळ सुटसुडीत उळवळो आनी म्हाका एक नांव दवरलां खंय तुमी आपयत तुमकां फ्रिडम दिता आमच्या देलपीन बायान म्हाका सुंकाट म्हणटा खंय ती आतां सोल न्हू फ्रायकन कांय नाकात नांव दिलां काय आनी तुमी खंयचें नांव दिलां हांव न्हय जाल्यार नांव दिलां सुंकाट सुंगटां बरी उरता म्हणून एका घडयेक न्ही हो संबंध भाव भयण संबंध आज म्हणजे इतल्यो शिकोवणी बापा विशयान पुता विशयान पवित्र आत्म्या विशयांत कित्याक कॉपी कॅट न्ही खंय गुगलांत डावनलोड करूंक ना हांवें भियेनाकात कोणाचो नोट्स हांव पळोवन सांगना तुमकां हें गरजेचें देखून ह्या फुडें तुमी आयिल्ले हांगा हो संबंध सोडून कशी वरा आनी तुमी कधीच फाटीं वेचिनात बापा समें पुता समें पवित्र आत्म्या समें तुमी खरो संबंध जोडला तर तुमी केदींकच फाटीं वेचिनात ह्या संबंधांत हांव ह्या उजवाडांत हांव ह्या शांती समाधानांत हांव ह्या मोगांत हांव ह्या कुरपेंत हांव ह्या काकुलतेंत हांव ह्या सक्तेंत हांव ह्या जानव्यांत हांव ह्या सगळींच्या राजांत हांव केदींकच तुमी पयस सरचिनात नाका की तुमकां रावोंक आसूंक जियोंक जाय मू
ते जेजू कितें म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या हा संवसारांत आसा तो जावन दी तुजो धनी न्ही आनी कोणी. सरगारी तो म्हजो आमचो धनी, संवसारांत आसल्यार तूं काय म्हाका आमकां कोणाक हर एकल्याक कोण धनी. देखून आमी त्या कांतारान म्हणटा न्ही, काळीज म्हजें तानेला तूं मन म्हजें आशेला, काळीज म्हजें तानेला तूं मन म्हजें आशे. ये तूं धनिया ये तूं सौम्या, ये तूं धनिया ये तूं सौम्या, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गी. हे सत तुमी मानून घेया. तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत असलेल्या हर एकल्याक आसा एकलोच धनी. तो धनी संवसाराचो आनी तो धनी सर्गीचो. जेजून संवसार आसतना काले बापाक आपलो धनी म्हणून वळखलो न्ही आनी कोणायकी. आपल्या बापायक फस्क्या बापायक जुजेक आपलो धनी जावन दी, आपल्या आवयक बरी एक जावन दी, ताणें तो स्थान मान दिवंक ना. पूण आमी सुकल्या. बापाक दिवचो स्थान मान, पुताक दिवचो स्थान मान, पवित्र आत्म्याक दिवचो स्थान मान, आमी कोणाक दिवन बसल्या. आनी कित्याक तो म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुद्धवंत जावन लिपोवन दवरलेली ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. जाणट्यांक बुद्धवंतांक PhD केल्ल्यांक शिकप्यांक देवाची वळख ना भाव भयणीन. देखून हाजे पयलीं सांगलां, आदल्या हप्त्यान हांगा सोनवारा रितीर जाली आनी रितीर जावन सकट तुमी गेल्यात पाटी. हांव थंय डिवायन टावराक वतना एक आवय एका चरक्या भुरग्याक आनी राखोन आसा म्हाका. ती रितीर येवं ना. ताज्या पयलीं मंगळाराच्या मागण्याक आमी गेल्ल्या वेळार ती येवन हांगा ऑफिसान मेळोवन गेल्ली खंय. आनी उपरांत थंय मेळ्ळी म्हाका. ती म्हणाली, फादर म्हज्या पुताक शिकपाक तुमी कुमो करा म्हणाली. ना मागणे ना रजार ना रेतीर ना देवाचे उतार ही जाणवाय ती काय नाका, भुरग्याक नाका. संवसारी जाणवाय जोडच्या खातीर आपल्या भुरग्या खातीर ती म्हणटा, म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर कुमो करा. हांवें सांगलें ना, संवसारी शिकपाक हांव कोणाकी कुमो करिना. पूण हांगासर तुमी येवन देवाची जणवाय जोडच्या खातीर पुंक्याक तुमकां दिता आमी. तुमी एक पयसो दिनातल्यार वणी कितले बटी तुमकां आयकूंक जाय. हांगात तुमकां परत्यान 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 तुमकां आयकूंक जाय जाल्यार कोणा कडेन एक नया पयसो ना दिवंक ना भियेनाकात. येया आनी जोडा ती जणवाय. कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां कळ्ळां न्ही, तिमोथीच्या पयल्या पत्रां 6 आनी 28, 1 Timothy chapter 6:20. तुमकां थोड्यांक बेजार जाता जावं पुरो. तुमची शिकयल्लीं भुरगीं ह्या दिसांनी कितें करतात, कसल्या वायटान सांपडल्यांत. ना मान देवाक, ना मान आवय बापायक, ना गौरव शिक्षकांक, ना कितें म्हणटात मोग एकामेकांत. तली ही जानवाय कित्याक आमकां आयका. तिमोथी तुजे तबेन दिलां तें, तुज्या तबेन दिलां तें सत्रायन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुझे कान दाम. कसली ती कहली जानवाय, त्या पोकोळ आनी पडकिरी. हांव किच्चीत मोल दिना. परस हांव म्हजे सर्टिफिकेटीचें फायल उक्तें केलें. हांव स्विच मीत पावलो. कित्याक म्हळ्यार आतां कालें SR येता न्ही, SIR कालें सर येता सर येताना परत कालें म्हणून आसा गी पळया म्हणून 10व्या क्लासची सर्टिफिकेट PUCची सर्टिफिकेट आसा गी पळया म्हणून पुरो ओरिजिनल सर्टिफिकेटीचें एक फायल आसा. उक्तें करतना हांव स्विच मीत पावलो. कितल्यो सर्टिफिकेट आहात तें न्ही. 10वी जाल्ली, PUC जाल्ली, या कॉलेज जाल्ली, या फिलॉसॉफी जाल्ली, या थियोलॉजी जाल्ली, या म्हाका कितें म्हणटात वर्द मेळ्ळी ती सर्टिफिकेट मात्र न्ही. मागीर पळयतना अयो इतल्यो सर्टिफिकेट आहात म्हाकाच उडास ना. डिप्लोमा आसात, भरतनाट्यम डिप्लोमाच्यो सर्टिफिकेट 3 आसात. फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर. क्लासिकल वोकल कर्नाटकाच्यो आसात 3 सर्टिफिकेट्यो मात्र न्ही. म्हणल्यार फोक डान्स म्हणल्यार तुमकां जानपदा नृत्यांत तातूंय 3 आसात मात्र न्ही. पुना युनिवर्सिटीच्यो 2, संस्कृताच्यो 2 सर्टिफिकेट आसात मात्र न्ही. हांगास मुल्की मैदानार बॅडमिंटन तेदाळ हांगा PUCंत शिकतना हांगा आमी मॅच जाल्लें, मॅचांत आमी विन जाल्लें, ती सर्टिफिकेट ही साटली पटली मातू आसा खंय काबाटांत खंयच्याक उपकाराक ना.
आता तुम्ही सांगले म्हणून विचित्र खाली बिजमीत पावा नाका आनी तुमकां खाली दाखलो दिवचो खंयचेय ते उपकाराक पडना पूण हे उपकाराक देखून जेजू म्हणटा जाणट्यांत हांव तुवें लिपयल्याय बुदवंतांत हांव तुवें लिपयल्याय ह्या संवसारांत शिकपी म्हणल्यार हांव तुवें लिपयल्याय आनी कोणाक तुवें कळीत केलाय ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले ल्हानांक म्हणल्यार नेण्ट्या भुरग्यांनी खालत्यांक साद्यांक बोळ्यांक सादे बोळे तांकां तुवें उगडापय केलें देखून हांव तुका देखून हांव तुका अर्गां दिता देखून तुमकां उगडापें जाताना जेजू बापाक अर्गां दिता भाव भयण हांगा देवाच्या उतरां मुखांतर बापाची वळख तुमकां जाताना जेजूची वळख तुमकां जाताना जेजू थंय संतोश पावता आनी म्हणटा बापा ह्या आमच्या सेवाका मुखांतर तुजी वळख म्हजी वळख हांवें भुरग्यांक जाली देखून ताणें कांतार केला बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सतशे कयले म्हाका जिवेत दिले वेंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सतशे कयले म्हाका जिवेत दिले वेंचून काडला म्हाका सर्गी राजा देखून आज आमकां जावं पुरो संवसारी शिकप ना कांय भियेनाकात पूण ही जानवाय जावन आसा वर्ती जानवाय देवान तुमकां सता मिस्टर गोट सर्गीच्या राजाचे उगडापे केल्यात तर आमी भागी भाव भयणी देखून हांगा तुमकां कांय शिकप नासलें म्हण आमचे भाव जावं पुरो भावा पैकी सड्ड शिकलो आमचो भाव रिक्षानंत जावं पुरो उरले पळय तुमकां ताचे सर्टिफिकेट सोदल्यार मेळच्यो नात 8व्या क्लासी सर्टिफिकेट दिता ते 4थ्या क्लासी सर्टिफिकेट दिता ते सांगा दिता ते हांव चिंतना ताजे कडेन आसात म्हणून पूण तांचे कडेन आसली ती सर्टिफिकेट तुमचे कडेन आसा खंयची ती पवित्र आत्म्यान सायन करून दिल्या ते बापाक वळखतात पुताक वळखतात म्हाकाय वळखतात देखून पळया नेंगी तुमकां देवाचे उतार ह्या प्रमाणे दितात म्हणून देखून ही सतान जाणा जायची जाल्यार संवसारी मनशां बरी हांव जाणा म्हाका कळीत आसा कोण म्हाका सांगूंक कोण म्हाका शिकोवंक म्हण तुमी हांगा तें चिंतून बसल्यार तुमचे कांय भितर येना मांड्यांत कालतें जावचें म्हळ्यार पयलीं हांगा येवच्या पयलींच पळय खाली करचें म्हाका कांयच कळीत ना म्हणून तुमी पळय स्टॉलांत वचून नोटबुकान घेतात तातूंत बरयल्लें आसता कितें आसता तो खाली आसता एम्प्टी हय मू तशें तुमी हांगा बसयल्या वेळार तुमचे ओत नोटबुकां आपळे बसयल्या उपरांत तरी बरोवंक बरयचे आयल्या वेळार तो तुमी बरोवन फुल्ल बरोवन हाडल्या बुकान मागीर खंय म्हूण बरयतल्यात सभार फुडें कितें जाता आमी बसोवन म्हणटा हें पळय आमकां कळीत आसा ना हर एक दीस आमकां देव कळीत करता उगडापें करता आनी उगडापें केल्ल्या वेळार सत म्हणून मानून घेजै तूं सत मानशी तर वय मो जेजू कितें म्हणालो मार्ताक जॉन 11:40 जोस वंजेला 11:40 जेजू तिका म्हणालो जेजू मार्ताक म्हणालो तू सत मनशी तर देवाची महिमा देखतली असा बाजान पाटींग गेल्यात म्हणालो न्ही भाव ताच्या वळखीची ताणी सत मानूंक ना तुम्ही हांगा बसून आयकतात पळय भावानी म्हळें न्ही ताज्या जिवितांत ताज्या कुटुंबाच्या जिवितांत ताज्या मम्मीच्या जावं सैऱ्या देऱ्याच्या कुटुंबांत जाल्ली ती अजपा विजमिता असर सांगायचें जाल्यार म्हाका दीस पावनान म्हणालो वय मू कित्याक सत मानलेल्या वरवीं म्हज्या ह्या फाटल्या ह्या सुवार्थेच्या जिवितांत 31-32 वर्सां हांवें सत मानलेल्या वरवीं प्रविजमिता असर आजपा अद्भुतां जर तरी उतार हांव तुमकां दिवचें तें उतार हांव सत मानिना हांवें दिवनी कांय फायदो ना हांव सत मानता बाप कोण म्हणून हांव सत मानता पुताक हांव सत मानता खाली आमी गायलें जो कोण सत मानता सासान जिवे जोडटा जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता सासान जिवेत जोडटा बापाकी आनी पुताकी सत मानता देखून जेजून म्हळें न्ही जॉन 14:1 देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून आयका तुम्ही कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा देखून सत मानता म्हळ्यार केवळ जेजूक मात्र न्ही
जेजून बापाची वळख तुका म्हाका आमकां दिल्या देखून आसा तर ताका सतमान दिसय जेजू के सतमान दिसय. हां आतां पाटयेन मुखार वास. वय बापा वय बापा. तशें करूंक तुका बरें दिसलें. हां बापान खुशी व्हेल्या नंतर तो आपल्या पुताक संवसारात धाडतो ना आसलो भाव भयणीन. आतां अन्य धर्माचे आसात तांकां देवान खंयचेय तरी देवूस मनीस जावन आयिल्लो ह्या देवूस बाप ह्या संवसाराक आयिल्लो आसा गे ते पळय काल्पनीक तांचें. पूण हांगा जेजू काल्पनीक गी चरित्र ही चारित्रा भाव म्हणून देखून पटवून पडा नाकात. अन्य धर्माचे ते काल्पनीक कितें म्हणटात मिथ्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. ते धर्म बसल्यात ते तांकां सोडा. पूण तुवें आनी हांवें कितें तरी कितें आयकाचें कितें वळखाचें आयका. वय बापा वय बापा. तशें करूंक तुका बरें दिसलें. कितें करूंक बरें दिसलां. त्या अनपड जेजू मिसिल्ल्या 12 जाणां शिसा मुखांतर जेजूची वळख दिवंक बापाची वळख दिवंक सगळींच्या राजाची गुट सता मिस्तर कळीत करूंक कोणाक बरें दिसलें. बापाक बरें दिसलें. आनी उपरांत जाल्यार शिसावंत उपरांत जाल्यार ह्या संवसारांत पळय शिकिल्ले म्हणजे स्कॉलर्स म्हणले आसले पळय तांकां तें सगळें सवलान पळय सगळें सांडून मागीर तो जेजू वळखल्या उपरांत ताजी पुराय ती कितें शास्त्र घेवन धर्मशास्त्र घेवन गेलो गे तो भोवलो गे. कोणाक घेवन भोवलो. जेजू वळखुच्या पयलीं तो कितें जाणा आसलो. शास्त्री तो. शास्त्रांक जेजू म्हण हाय तुमच्या खाटा शास्त्र्यानो फारिजेवानो साधुसेवानो खापाट्यानो म्हणून आहे. एका काळात तो शास्त्री जावन आसलो पूण जेजू वळख काडल्या घडये तो शास्त्री जावन ताणें ताजें शास्त्र धर्मशास्त्र ताणें प्रगट केलें गे. आमी वचून जुवांच्या वांजेलांत वचून 1:17 धर्मशास्त्र मैजे जावन आयल्या मैजे सवें तें थंयच उरलें. पूण जेजू उपरांत धर्मशास्त्र न्ही जेजूक आमी धन रावचे म्हणटा देवाचे उतर ऐका. तुमकां कृपा जाय तुमकां सत जाय धर्मशास्त्र धन रावा नाकात जेजूक धन रावा म्हणटा जुवांस वांजेला वचून 1:17. कित्याक धर्मशास्त्र मैचे मारिफात दिल्लें. धर्मशास्त्र मैजे मारिफात दिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त कृपा आनी सत मारिफात जेजू मारिफात आयले. आ संवसारांत जायत्यांनी डिप्लोमा केला ह्या तांची काल्यां PhD केल्या बायबलांत परत स्कॉलर्स जाल्यात. ते धर्मशास्त्र धन रावल्यात पूण जेजूक धन रावंक नात. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही एका शिकोवणेंत. हांव थियोलॉजी शिकतना आमकां एकलो प्रोफेसर आसलो सामार्काचो कितें तो वांजेल आमकां शिकोवंक. आनी सामार्काच्या वांजेलांत कितले आवस्वर आसा 16 आवस्वर आसात वय मू. ते 16 आवस्वर ताणें स्टडी करूंक त्या सामार्काच्या वांजेलांत ताणें डीप स्टडी करून PhD जोडूंक ताणें 8 वर्सां काडिल्लीं. कितलीं वर्सां म्हाका 8 वरां पुरो. कितें सांगतालो कितें तो शिकयतालो कोणाकच कांय कळीत जायनातलें. तो शिकयतालो धर्मशास्त्र तो शिकयनातलो. कितें बरयलां कृपा आनी सत कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयलें. ही कृपा नासतना सत नासतना तूं जेजूकी वळखूंक शकनाय बापाकी वळखूंक शकनाय. कित्याक जेजू जावन आसा ती कृपा जेजू जावन आसा तें सत. त्याच वासुरांत वळ 14 शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदेंची जियेलो कृपेन आनी सतान भरलेली. कृपेन तो बरयलो सतान तो बरलो देखून जेजू जावन आसा कृपा जेजू जावन आसा सत. बाप जावन आसा कृपा बाप जावन आसा सत. आ साबार जाणांक हें कळीत ना कृपा कोण दिता. आतां जेजूनच हाका सावलाक म्हळें न्ही गे कोरिंथीयांक म्हणलें दुसरें पत्र अवस्वर 12 आनी वळ 9 कितें म्हणटा. ह्यो कांठो म्हाका काय म्हणटा तोपता म्हाका कितें कश्ट दिता दग दिता म्हजे तावन खाड म्हणून जायते पट्या मागल्या रे तो म्हजे तावन काडूंक ना. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा ताका ऐका. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. कृपा आसल्यार पुरो. आज आमकां जायचे पवित्र पुस्तकाची जाणूं आय न्ही हें देवाचो सत मानून तुका आनी म्हाका आमकां जायची कृपा. तुवें आनी हांवें जाणा जायची सत. हाच्या पयल्यान सांगलां सत तुमी जाणा जाता जाल्यार सत तुमकां सुटका दितले. आनी कोण सत बाप सत पूत सत पवित्रात्मा सत देवाचे उतार. ही चारय म्हळ्यार बापा पुता पवित्रात्म्या विशयांत पवित्र पुस्तक तुका कितें सगळें गुंडायन संपूर्ण तरान कळीत करता तें तुका कळीत जाल्यार तूं सुटका जोडटाय. तुका सुटका सोडवण
देखून तो जेजू कितें म्हणटा बापा वय बापा वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसता बरें दिसलें आं म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या हातीन दिल्यात पळय आनी आतां बाप सरकार आसा वय मू बाप काय आसा संवसारांत आसा आमच्या बापा सर्गींच्या वय मू कोणें त्या विशयांत वाद विवाद करूंक जायना बाप काय आसा सरकार आसा वय मू पूण सरकार असल्या बापान संवसाराक आयल्या जेजू कितें दिलां जेजू म्हणटा कितें म्हणटा म्हज्या बापान सर्व वस्तू सर वस्त म्हज्या हातीन दिल्या सर पदवी सर राजवटकी म्हज्या अधीन दिल्या संपूर्ण तरान जें कितें बापाचें आसा सगळें पूत घेवन आयला भावा भयणी संवसाराक म्हज्या अधीन दिला पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना ना कोणाक तूं वळख ना पुताची कित्याक बापान धाडलो पुताक धाडुल्लो कोणें जुवां सुवांजेला वसवर 3 वर्स 16 पुताक धाडुल्लो कोणें देवान संवसार असो सोय मोग केलो की की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक एकल्याच पुताक एकलोच तो आनी एकलो ना आदां जाले दोग आसले वय मू एकल्या जिशिमातल्या प्रमाण आनी एकलो तिसरो जल्मालो वय की न्ही कायनानी आबेल आसले आबेलाक लागाड काडल्या प्रमाण आनी एकलो शेत जल्मोंक ना जल्मलो मू पूण सर्गींच्या बापाक असो एकलोच पूत म्हणटा आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ओपन दिलो एकल्याच पुताक देखून एकल्याच पुताक म्हणटाना हांगा जेजू म्हणटा कितें बापा बापान शिवाय हां पुताक कोणूच वळखना कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय तांचे शिवाय बापाकी कोणूच आतां वळखना बापाकी कोण वळखता पूत वळखता वय मू बापाकी संपूर्ण तरान कोण वळखता आनी पुताकी संपूर्ण तरान कोण वळखता बाप वळखता तरी बापाक पुताची वळख आसा पुताक बापाची वळख आसा वय मू पूत संवसाराक आयला देखून मुखार बरयला आनी पूत कोणाक उगडापे करूंक कुशी बापा वेल्या विशयांत उगडापें करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना बापाची वळख ही कोणाक ना कोणी वळखूंक शकना तरी बापाची संपूर्ण वळख तुका दिज जाल्यार कोण दिता जेजू दिता कित्याक जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा संवसारांत क्रिस्तांव म्हणली जायतीं आसात तांकां बापाची वळख ना पुताची वळख ना पूण सांतांची वळख आसा सांतांक तांची वळख ना तें तांकां कळीत ना मोरयेकी तांची वळख ना तांकां मोरयेची पूण बापाची वळख जावं दी पुताची वळख जावं दी तांकां देखून तांकां सांतांची वळख आसा येतात कोणा सरशी मोरयेची वळख आसा देखून येतात कोणा सरशी तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख आसा देखून आमी येता कोणा सरशी यो जेजू सरशी कश्टांत येयल्यान जेजूक आपडा तुमी पिडेस्तलो यो जेजू सरशी कश्टांत येयल्यान जेजूक आपडा कित्याक आमी जेजूशी आयल्या आमकां जेजूची वळख आसा देखून आमी ताका वळखतात आनी देखून ताजे मारिफात बापाक वळखतात आनी देखून ही वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दिल्या मागीर तुमकां आयकूंक मेळटली पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताच्या आत्म्यान आमकां संपूर्ण सताक म्हणजे बापा सरशी संपूर्ण सताक म्हणजे जेजू सरशी हाण दवरलां ह्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा देखून हांगाही तुमी हें सत जाणा जावन बापाक वळखताना पुताक वळखताना बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान तुमी येवन रावताना हां संतोष पळया खंय ह्या खातीर अर्गां दिता कोण जेजू कोणाक बापाक मुखार का ए म्हजे सरशी आतां वळख जाल्ल्या उपरांत खरेंच बापाची वळख जाल्या पुताची वळख जाल्या वय मू आमकां बापा सरशी पुता सरशी आयल्यार मात्र आमकां ताजो आदार आशिर्वाद मेळटा की ना देखूनच ती वळख नातली तांचे सरशी येनात ह्या जेजू सरशी येवन बापाक उलो मारिनात हाज्या पयलें जायते फावटी जेजून सांगलां वसवर 14 जुवां सुवांजेला वसवर 14 आनी 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 10 and 11 हांव बापा सोवें आसा हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा बाप म्हजे सोवें आसा हें तूं सत मनिनाय हे कळटा तुका बापाची आनी पुताची वळख जाल्ल्या वेळार मातयेन तुका समजता बाप पुतातय पूत बापातय असं हें तुका कळीत ना समजना मू
हांव तुमचे लागीं उलयता ती उतरां उतरां म्हजेस्तकी हांव उलयना आह. बापच म्हजे सवर रावून आपली कामां चलयता आतां जेजू मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार उलयल्लो कोण आमी वचता हिब्रू चॅप्टर 1:1 ऐका हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रां अवस्वर 1 आनी वळी 1 जेजू मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार उलयल्लो कोण ऐका आदी मगा परत्यान आनी सबारतरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो पहिले प्रवाद्या मुखांत देवच उलयलो प्रवाद्या मुखांत्र आणि आता पूण ह्या शेवटीच्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात पुता मारिपात तो आमच्या लागीं उलयला हा पुता मारिपाती देवच बापूस उलयला देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा अवस्वर 14 आनी वळू 11 हांव बापा सोवे आसा हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत मना सत माना नाही नाही जाल्यार ही कामां पळोवनपणी सत मना आनी उपरांत 13 14 बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नवी तुमी कितें विचारल्यारी हांव ते तुमकां दितलो दितलो तुमी कितें म्हजे नवी मागशात ताच्यान जाल्यार आमी कितें मागल्यार हांव ते तुमकां दितलो दितलो म्हणून अशें सांगलां हां पूण 16वा वस्वर 23वी वळ कितें म्हणटा जॉन 16:23 कितें म्हणटा म्हजे नांवे मागल्यार हांव दितलो पूण 23वी वळ कितें म्हणटा तो दीस येतस तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे ना कितेंच मागचें नात सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नावी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात म्हज्या जाल्यार नांवे बापा लागीं तुमी मागल्यार तो तुमकां दितलो तो तुमकां दितलो पण बापाक आनी पुताक वळखल्यार बाबा जेजूच्या नांवान मागतना मागीर बापा कडेच मागता आनी त्या आमकां एकच वाट जेजूक वळखून आमी मागता म्हणल्यार बापा कळाच ताणें धाडलेल्या पुताक आमी स्विकार केला देखून आमी मागता म्हणल्यार बापा कळाचे पुताक देख दोन सीदा बापाक मागता म्हणल्यार थोडे आसात न्ही थोडे आसात तांकां जेजू नाका पवित्र आत्मा नाका तांकां कोण जाय यहोवा यहोवा ना साक्षीಗಳು तांकां यहोवा मात्र जाय तांकां बाप मात्र जाय पुता शिवाय बापाची वळख जायना पुता शिवाय बापा अशें वचूंक जायना म्हणून जेजून सांगलां बाबा न जुवांस म्हणजे 14 वळ 6 ऐका जॉन 14:6 जेजून तांकां जाप दिली जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट हांवूच ती वाट सत हांवूच सत आनी जिवीत हांवूच जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापास अशी वचूंक जेजून जाय सांगला जेजू शिवाय बापाची वळख तुका म्हाका आमकां जायना जेजू मारिफात गेल्या शिवाय आमी बापास अशी वचूंक शकना सतां पळया तरी तुका बापास अशी व्हरता कोण एकच वाट सोम्या एकच वाट एकच वाट सोम्या एकच वाट दुनिया म्हज्या जिविताची एकच म्हज्या जैताची म्हज्या शेवटाची एकच ससनाच्या जिविताची एकच वाट सोम्या एकच वाट एकच वाट सोम्या एकच देखून बापाची तुका वळख जेजून दिल्या तर जेजूच्या नांवान कितें तुवें बापा लागीं मागल्या तुका दिता देखून जेजू कितें म्हणटा आतां पाटी वसायच्या शुभ वर्तमानाक आनी वास 28 येया म्हजे सरशी घेया येया आनी घेया येया घेया येया खाया येया जाया संतोष भरीत उल्हास भरीत मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या पयल्या वचपांत जखार्याक सांगता न्ही कशें सांगता पळया जेजू सरशी आयिल्ल्यांक राखण आसा भाव भयणीनो शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकलो जानवाय गिन्यान समजणी धैर्य बोळ भलायकी मातनी संतोष उल्हास मायपा सकट देवाच्या दास्तानांत आसा ताच्या कितें म्हणटात भांडारांत आसा हें भांडार केवळ बापा लागीं आसा तें सरकार आसा त्या भांडारांत हांव वाळोवन येता आनी तें कोणाक कळीत जालां ती धांवून येतात कोणा सरशी जेजू सरशी देखून तूं पोर आमी गायले न्ही गे आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम में गाओ सुबह और शाम आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम एक ही है वो नाम
नाम, जग में पूरा नाम, एक ही है वो नाम, जग में पूरा नाम, तेरी मेरी कामनाएं होगा पूरा काम. सबसे ऊंचा नाम, पवित्र है वो नाम, सारे जगत को शांति देने उतरे आसमान. आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ, हर दिन सुबह और शाम. आता जेजूच्या आपयला कशें आपयला तुमच्या वजेकान घेवन कितें आसा सगळें घेवन या म्हण ऐका. ए म्हजे सरशी हे या म्हणजे सशी सोमेस तुम्ही कष्ट दिल्यानो आणि वसन वा देखून वयतल्यानो तुमचे कष्ट, तुमची कंत, तुमची बेजार आहे, तुमची इरार आहे, तुमचे भें, तुमची बिरांत, तुमचे कावजेने, तुमची पिडा शिडा, आणि कितें तुमचे रीण, आणि कितें तुमचे निरासपण, एकसुरपण कितें जालां तें सगळें दवरून घेवन घरा बसा नाकात म्हणटा. घरा बसली ती आनी की कंती सवनत आसात. जेजूची आयिल्ली आयल्यार पावना, आयिल्ल्या उपरांत हांगा जेजूची बसयल्या उपरांत गुटुक्क करून कुडू पियेल्या बरी तुमी पियेची. कुडू पियेतात आनी कशें पियेतात सांगा. आमचो जॉन आसा खार येते म्हणल्यार पडिना, कित्याक म्हणून आमी ताका जोर करता न्ही खार येते म्हणून. आनी म्हाका खार येते रांदून दिल्यार तें खावंक म्हाका इल्ले कश्ट जातात. खार येता सो ज्यूस तुमी 2 ग्लास दिया गुडुक्क करून पियेता. कित्याक म्हणल्यार ती कोर्सान एकात घडये वय मू मागीर गेली वय मू ते पळय रांदलें खाता ना ती. तशें तुमचे कश्ट, तुमची कंत, तुमची बेजार आहे, तुमची इरार आहे, तुमची पिडा शिडा गावन तुमी खाऱ्याचे निस्तें करून बसल्यात. कितें करून बसायची बरो करून ज्यूस काडा आनी गुटुक्क करून पिया वय मू. पूण दिल्लें चॉकलेट मात आमी कशें खाता कितलो वेळ दवरता हांव तोंडांत सांगा. एकच तपडी गुळूम करता ते. तुमची कोटसान कितें आसा जिनेची कोटसान हें कोडू पियेल्या बरी एकच तपडी पिवन सोडा, जेजूच्या पांयां हांड दवरा. पूण जेजूसाचे आयिल्ल्या उपरांत तुमकां मेळटा पळय शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपा, दया, माया, काकळस, उल्हास, चॉकलेट केल्ल्या बरी काया. हें उडास वरात आनी चॉकलेट तोंडान घालता न्ही तुमकां उडास खंडीत येतलें, आनी खारें तें खाता न्ही तें तुमकां उडास येतलें. देखून जेजू म्हणटा हांगा येया म्हजे सरशीन तुमी कष्ट दिल्यानो खारें तें खातेल्या न्हू आणि वसन वा वजन वयतलें न्हू, गुळी खातेल्या न्हू. थोड्यांक गुळी म्हळ्यार तोंडान घालूंक नाका, देखून व्हडले सिसरे बरी तोंड उक्तें करता, अंग भितर घाल मागीर उदक पियेतात. गुळी खाणीक बरें गोत्त आसा तुमकां. हें पळय नाका जाल्लें आसा, माथ्यार दोन कित्याक बसल्यात. त्याच बरोबर कोणें तोंड उक्तें गेलां हांगासर जेजून आडांनी घाला सकड तो भितर गुळम करता आनी गेया कितें आयका. आणि हांव तुमकां विशेव दितलो, विशेव सुटका सोडवून दितलो. म्हजें जो तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें वजें तुमच्या खांद्यार गया आणि म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या केदाळा वडोले मेकले. बापा तुका वर्गां दिता, बुधवंतांत हांव न्हू, जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरलेल्यो संगती तुवें ल्हानांक उगडाप्यो केल्ल्या खातीर. हांगा जेजू कितें म्हणटा म्हजें हांव शिका. हांव बोळ्या काळजाचो खालत्या काळजाचो ल्हान जावचें म्हळ्यार अशें. जेन्ना तुकाच तूं खालतो करताय सोमी आज तुज्या पांया ताळेवन बसता. कितें सांगूंक आसा सांग सोमिया, आयकता तुजो साकर म्हणून. उलय उलय सोमिया, आयकता साकर तुजो हा. उलय उलय सोमिया, आयकता साकर तुजो हा. कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. चलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. उलय उलय सोम्यात, आयकता साकर तुजो हा. म्हजें तावन शिका हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. देखून नवीनच्या मागण्यांत हर एक दीस 3 फावटी आमी सकट सांगाता म्हणून म्हणटा. हांगा हांगासर प्रेजन वर्शीप सुरू कर. हांगासर ते हांगासर चलोवन व्हरतना आमी म्हणटा जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा. देखून तुमी पयन करताना हेंच म्हणून वसा. तुमी सादीन जातात, बळीन जातात. वडोल भावान सांगल्या प्रमाणे कोणाचो राग करूंक, कोणा कडेन झगडें करूंक, कोणाच्यो कोडी काडूंक, कोणाची दुरां उलोवंक आनी कोणाच्यो कोबऱ्यो करूंक आनी तो असो तसो म्हणून तुमी सोसो घेवन वसानात.
मुजेत लागचें शिका हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां आणि तुमकां समाधान मेळटलें. जेन्ना आमकांच आमी कालतींग करता आमकां समाधान आमकां शांती. देखून हांवें तुमकां सांगलें न्ही की तें सगळें फायल हांवें उक्तें केलें तें हांवें उक्तें करून पळयल्यार म्हाका समाधान ना. पूण हांगा सोम्याच्या पांयां तळा इतलो काळतां ताजे उतार वाचून नियाळ करून तें तुमकां दिवन आनी की चड आनी चड तें कितें जानवाय जोडचे खातीर म्हाकाच हांव कालतो करता तर चड सता मिस्तर गुडतो आनी की उगडापें करता. ना म्हाका सगळें कळीत आसा म्हणून म्हाका कोणी शिकोवची गरज ना म्हणून हांवें पांयार पांय घालन बरें करून म्हज्या रुमान तसो न्हिदोन हांची शिकोवन जाल्ल्या उपरांत येवन हांगा मिसाचें बलिदान भेटोवन तुमकां शिकोवन परतून वचोन जायना. देखून आमकां आसा आमी कालतें करूंक आसा. हांव देवाचें उतर दिता तुमी खंय कालत्यापणान आयकोन आसा आनी तुमी दितना हांव थंय बसून कालत्यापणान आयकोन आसा. त्या वरवीं आज आनी की चड आनी चड सता मिस्तर गोटो देव तुका आनी म्हाका आमकां उगडापें करता कळीत करता. सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जाताली तांचें संवसारांत आसतनाच आमकां दायज सर्गींचें. मुखार वास. कित्याक म्हजें जू वावोंक सुलाब, म्हजें जू वावोंक सुलाब, म्हजें वचें हाळू. ओय कित्याक ताजें जू हाळू आनी ताजें वजें वावोंक सुलाब. ताजें थंय राग आसा देखून वजें ना. ताजें थंय द्वेश आसा देखून वजें ना. ताजें थंय मोसोर आसा देखून वजें ना. ताजें थंय खंत आसा वजें ना. पिडा आसा आनी कितें भे आसा भिरांत आसा कवजेनी आसा. हें सगळें तुका कितें करता? राग मोसोर हगेंची तुका हाळू करता. कितें करता? जड करता वय मू. पूण तुजें थंय मोग आसा जाल्यार, शांती आसा जाल्यार, समाधान आसा जाल्यार, संतोश आसा जाल्यार, उल्हास आसा जाल्यार, एकामेकाचो सोडदोड आसा जाल्यार हांवें तुमकां बरो दाखलो दिला वय मू. पुग्गो पुग्गो बलून तातूंत वारें बदल्यार हाळू, उदक बदल्यार बरें कोत्ता तुमकां. जेजूचें सारकें स्वरूप म्हळ्यार हाळू म्हळ्यार अर्थव. ताजो स्वभाव ताजें सारकें ताजें व्यक्तित्व ताजें पुरें शेगून तुजें कन्न घेताना तुजें जिवीत हाळू. देखून तांकां इनर हिलींग जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां हाळू जाल्यात. डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां हाळू जाल्यात. महात्म्या हांगासर वाडावळचे रेतीर जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां तुमी हाळू जाल्यात. काल वो आमचो जॉय म्हणटा फादर म्हजी विजा कॅन्सल जाल्या म्हणालो. भारी संतोश ताका. विजा कॅन्सल जाल्याक संतोश ताका. कोणाक? कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यान तूं 4 रित्यो कर नाता ताका वचोंक नाका. सावदी गेल्या म्हजी आवदी गेली म्हणून. आज भाव म्हयने न्हू तूं हाळू जाल्ल्या उपरांत काली भावा ताच्या शिकोवणें सांगलें न्ही आनी एका भावा विशयांत तो बायल्या गांवांत आसतना जोडुल्लें पळय वजें आसलें हांगा पळय झरीच्या उदका बरी काली कोबारूस देवन गी बोंड्या कातून दिवन गी सदां मेळचो इल्लो आयवास झरीच्या उदक काल सांगलें आयकोन न्ही दिल्या ते आयकलां मू. हाळू म्हळ्यार तशें आमी जेजू स्वभाव आपणायतना ह्या संवसाराक आमी पयस करतना संवसाराच्या राटावळ्यांनी आमी पयस दवरतना आमी हाळू जाता. आनी हाळू जाल्ल्या वेळार कितें जाता? आयच्या झेकारियाच्या पयल्या वचपांत आमी वचता. हांव वचो 9:9 आनी 10 झेकारिया चॅप्टर 9 वर्स 9 and 10. येवसो आसा तो शांती स्वराय. तो तुजे थंय येता भाव भयणी. तुजें मोड नितळ जाल्ल्या वेळार काळीज पवित्र जाल्ल्या वेळार तुजें जिवीत ताका मानवाल्लें जाल्ल्या वेळार तो येता तुजें थंय. कितें जावन येता? शांती कुंवर तुनसू सौम्य मोगाचें भांडार तुनसू दुनिया. शांती कुंवर तुनसू सौम्य मोगाचें भांडार तुनसू दुनिया. माप मागोंक आयला तुजे सशी, माप मागोंक आयला तुजे सशी. करूंक आशेता तुजी खोशी, करूंक आशेता तुजी खोशी. शांती सोराय शांती घेवन येता. आनी कितें घेवन येता? सियोनाच्या दुवे व्हड उल्हास कर. उल्हास तुका. हाजे पयलीं सांगलें जेजू सांगत आसतना उल्हास वय मू. जेजू नासलेल्या वेळार काल तो तुळू गांवक आयिल्लो न्ही भाऊ मारकू पोरलो उरलो म्हणून आयकोना तुमी? पोरलो म्हळ्यार कालें उरलो म्हळ्यार कालें. तुमकां पोरलो जाय की उरलो जाय? हांगा जेजू तुमच्या जिवितांत आयल्या वेळार सगळें पोरलो पोरलो. आज पळयलें ना नाजाल्यार पोरलो म्हणटा जालें न्ही सगळें सोबीत. आनी कितें?
उल्हास बरी जा जेरुसलेमाच्या दुवे दुवे? संतोषान बोब मान संतोष जेजू असल्या संतोष ते कोण म्हणजे नवे कथा तुम्ही ऐकाला नाही पोरू हे पटी तुमच्या उडासा संतोष संतोषवे येसू ಜೊತೆಗಿರಲು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಆತನ ಬಳಿರಲು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಆತನ ಬಳಿರಲು वनी ताळो बदललो मग दोन परप्रांत सारके म्हणी आमी जेजू सांगता संतोष जेजू नातल्यार दारां बंद केळ्ळी गळन भियन काळोखांत जेजू आसल्यार उजवाडांत तुमकां बेन दिसचें काळोखांत की उजवाडांत हय मग थोड्यांक भशेन उजवाडांत बेन दिसता की हांव दिसता न्हिदिल्लो हळक दिसता हांगा एकूच फावटी लायट गेल्यार न्हिदिल्लें बाबा कळना देवा कळना न्हय ताजे दोळे जमल्या ते हांव हांगा न्हीद काडूंक जाय जाल्यार उजवाड दसता न्ही गे पूण आमी जेजूच्या उजवाडांत असल्यार वाचत आं पळे तुजो राय तुजेशी येता तुजो राय येता तो व्हडलो सांगलें न्ही सर्गा संवसाराच्या धनी आहा म्हणून ह्या संवसारांत तुका आसा धनी आनी तुका आसा एक राय रायांच्या राय न्ही गे जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हा तुजो म्हजो आमचो राय कांतारा म्हणून गेल्यार मागीर तुमकां असं उतार मेळचें ना तो नितीवन आनी सैतेवन पळय ताका वळखल्या पुरो ती नीत आमी पाळटल्या वडोल भावान सांगल्या पुरो हाजे कडेन ताजे कडेन लढाय करून झगडें करूंक क्षुल्लाका म्हणटा न्ही क्षुल्लाका घाले ल्हानशी न्ही गे चिटकी म्हणटात त्या कारणा खातीर आमी आसना ताची नीत पाळटा तर न्ही संवसाराची रीत आमी पाळची गरज ना ताची नीत जाता तुज्या हृदयाक आवाज सगळां सांगाता शांती समाधान सगळां सांगाता माया मुखार सगळां सांगाता कालच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां देव पक्षपात खरी ना म्हणून वय मू देखून नीत घेवन तो येतलो आनी सैतेवन तो खालतो आनी गाडवार बसून येता परतून उडोवन तुमी आयकलें म्हणजे तुमी शिका हांव बळ्या आनी पळया कशें पयलेंच जकार्यान प्रवाद केला पळया तो खालतो आनी ते खालते पण ताणें कशें दाखयलें घोड्यार बसून दाखयलें वय मू गाडवार बसून दाखयलें गोड्यांनी बसचें कोण गोड्यार बसचें कोणे गर्व्यांनी हंकारांनी वय मू तो गर्व हंकारकांनी न्हू गोड्यार बसून एकलो आसलो गोड्यार तो बसून करतालो आपोस्ताची कृत्यां वचून 9:3 ऐका आपोस्ताची कृत्यां वचवर 9:3 अशें दामस्काचे वाटेर पयणकन शहरा लागीं पावता एकच ताणें ताचे भोंवती मळबार तावन एक प्रकाश फांकलो आनी तो धरणीक शेवटलो खंय बसलो तो गाडवार बसूंक ना तो गोड्यार बसून आयिल्लो अधिकार पत्रां घेवन आयिल्लो धरणी शेवटालो हांगा तुजो राय येतालो गाडवार तो बसून येतालो खालतो तो बोळो तो सादो तो गाडवाच्या पोरार गाडवाच्या तारुण पोरार बसून तो जेरुसलेमा भितर एक तसो जाय लागीना ताजो प्रवेश कसो जालो जेरुसलेमांत गाडवाचेर बसून तो आयिल्लो एफ्राईमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाच करतलो हय गोड्यार बसयल्यांक तो नाच करतलो हंकाऱ्यांक तो दुस्पटायतलो एफ्रेमाचे रथ म्हळ्यार कोत्ता तुका रथ चॅरियट्स म्हणटा आमी आतां पळय चॅरियट्स ना आतां पळय BMW आनी काले मर्सिडीस आनी काले आतां पळय ते पुराय हंकाऱ्याचे कितें आसल्यार पुराय नाच जातले झुजाचे दोन तो मोडटलो आनी कोण पळय झूज सोम्याच्या एकवटान जाल्ल्या उपरांत झूज ना आमचे झूज आत्मीक झूज मनशा रक्तमांसाच्या मनशा विरोध न्ही वाचून काड एफिशियन्स चॅप्टर 6:12 आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या मागीर तुका म्हाका आमकां आसतलें न्ही आमचे काले म्हणटात मसल पावर झेकारिया चॅप्टर 4:6 न्ही झेकारिया चॅप्टर 4:6 सांगता न्ही गे आत्मबला जायची न्ही काले म्हणटा शस्त्रबला ऐका ताणें म्हाका म्हळें जेरुबाबेल विशीं सर्वेस्पराचें उतर हें न्हय बोळान न्हय पदवेन बगार म्हज्या आत्म्याच्या बोळान न्ही शस्त्रांच्या बोळान आ संवसारा पुरो शस्त्रां आसात कोली पुराय मिसायलां खंय पुराय काल म्हणटात न्युक्लियर बॉम्ब्स आनी काले हायड्रोजन बॉम्ब्स आनी काले पुराय बॉम्ब्स म्हणून पूण तुज्यान म्हणजे आमचें बॉळ कोण पवित्र आत्मा तुमकां येतलो तेन्ना तुमकां
बळ मेळटलं आत्म्याचें बळ. आतां पाठीवन मुखार वास. झुजाचे दोन तो मोडतलो पुरे दोन तो मोडटलो, पुरे शस्त्रां तो कान उडयतलो, नाश करतलो, आणि राष्ट्रांक शांती परगडतलो. आनी ताचे ते तुमकां शांती. ताचे देखून ती सगळी सीडी हांवें तयार केल्या. शांती दिता जेजू, शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा, शांती शांती शांती, जेजूच्या पांयां तळम, शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा, शांती शांती शांती, जेजूच्या पांयां. तुम्ही खरेंच सांगा, तुमकां खरी शांती खंय मेळ्ळ्या? हां, म्हाका हर एक घडी हर एक वेळार ताच्या पांयां तळा शांती, समाधान, संतोष न्ही आनी खंय. देखून मागीर तुमकां आजच्या दुसऱ्या वाचपांत आयको मेळटलें. आनी कितें वाचतें? ताचे साम्राज्य दर्यांतावन दर्या पर्यंत, ताचें साम्राज्य, शांतीचें साम्राज्य, दर्याच्या एका पोंतांतल्यान आनी एका पोंता पर्यंत, आणि युफ्रेटीस न्हंयतावन युफ्रेटीस न्हंयतावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतले. हा सम्याक वळखल्यार खंडी जावन हें राज्य संवसारांत स्थापन जावंक साद आसा. पूण देवसा सोडिना वडोल तुमी आयकलें न्ही, तो कुणीगार, तो राग अडयता, द्वेश अडयता, पारीकपण अडयता, आनी कितें करता वय मू ताज्या हाताकाल आमकां ताज्या गुलामपणान घालता. पूण जेजूच्या हातान पडल्यार आमी कितें जाता? सुरक्षीत मात न्ही, शांती समाधान मोगा मागीर पासून संतोषान हाळू जावन जिवंक शकता. अशें जेजू तर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता. रोमाकारां म्हणलें पत्र 8:9-14 आयका. रोमन्स चॅप्टर 8:9-14. देवाचो पवित्रत्मो तुमचे तेंची येता वय जाल्यार तुमी रक्त मासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय, जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमची कूड आमी मुखार दवरिना. दवरूंक नजो. रक्त मासाच्यो वंदवण्यो न्ही, वडण्यो न्ही, आशा न्ही. देखून आज 6 जाणांक आमकां कळ्ळी आमी आनी कुडींत जियेता देखून आज आमकां बापा पुता पवित्रात्म्या एकवटांत येवंक वाटूक ती जावना. वाचपत्यान देवाचो पवित्रत्मो तुमचे देवाचो पवित्रत्मो तुमचे थंय जियेता वयतर. तुमी रक्त मासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय, आमी रक्त मासाक मुखार दवरिना. बगार पवित्रत्म्याच्या कुशे प्रमाणे पवित्रत्म्याच्या खुशे प्रमाणे आमी जिवंक खुशी व्हरता. पवित्रत्म्याची खुशी कितें? बापाची वळख दिवं, पुताची वळख दिवं, बापा आनी पुता सोय तुका आनी म्हाका आमकां एकवटांक. हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगून हांवें थंय सिमेंट आसा, रेव आसा, न्हू बुरशीला काल जाता. सिमेंट आनी रेव बरसून दवरल्यार कितें जाता? गट जाता. केदाळ गट जाता. बापी आसा, पुती आसा, सिमेंट आनी रेव आसल्या बरी, पूण उदक ना, म्हळ्यार पवित्रत्म नातल्यार एकवट आसा. पूण तिचो सिमेंट आनी तिसो रेव उदकान बरसून आमी कालोवन दवरल्यार गट जाल्ल्या उपरांत ताका विंगड करूंक जाता. हो संबंध तुवें आनी हांवें आमी जोडीस. आनी हें काम पवित्र आत्म्याचें. हांवें सांगलां तुमकां एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3. एफिशियन चॅप्टर 4:3. हो एकवट बापा सोय पुता सोय तुका जोड दिता पवित्र आत्मो. आयका, पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत. देखून आज बापा पुता सोच्या एकवटांत येयचें जालें कित वाट. पूण तो सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण सताक तुमकां संपूर्ण सत कोण? बाप. संपूर्ण सत कोण? पूत. देखून तांकां सांगलें पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्त मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेनात, बगार पवित्रत्म्याच्या कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेतात. आनी पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार जोडल्या उपरांत शिस तांच्या कुडींत जियेल्ले गे ते आत्म्यान जियेल्ले. पवित्र आत्म्यान भरलो जेजूय पवित्र आत्मा ताचे थंय आयिल्ल्या उपरांत तो कुडीन जियेल्लो गे आत्म्यान जियेल्लो. पवित्र आत्मा ताका कापोवन व्हरता म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 4:1. पवित्र आत्मा ताका आरण्याक व्हरता. ऐका, ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मा जेजू कारण्याक पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा तुजे थंय आयिल्ल्या उपरांत देवसार कितल्योय ताळण्यो हाडून जॉबा काडल्या बरी. एवढो हाका तोबिताक तुबुकांत निंगी आयिल्ल्या बरी. ताची परीक्षा जाली, ताची कितें म्हळ्यार कितें सगळें तुमी आयकलां. मागीर ताच्या मागण्या देवान आयकून कशें तांकां पवित्र आत्मा तुजे थंय आसलो कितलेय तुजी वरवणी जावन दी भाव म्हणे कांय फरक पडना. पवित्र आत्मा तुजे थंय ना जाल्यार एकत्त परीक्षेन तूं धरणी सवटताय. स्तेफाना तें पवित्र आत्मा आसलो वय मू. ताका पात्र आयल्यार तो धरणी शेवटालोय. पवित्र आत्मा नातलो जाल्यार. दाविदा थंय पवित्र आत्मा आसलो धरणीक शेवटालोय. पूण सावला थंय पवित्र आत्मा नातलो. गेलो की ना आपल्यात तलवारीक ताणें जीव दिलो की ना. आज 6 जाण तुमी बापा पुता पवित्र आत्म्यान पयस वेतात जाल्यार हाका खाराण तुमी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान नात. तो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आसा जाल्यार थंडी जावन वय कूड आसा पूण आमी कूड मुखार दवरना.
रक्तमासाच्या अपेक्षा प्रमाणे तुम्ही जियेनात म्हणटा देवाचे उतार. आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना आणि वो कोण आत्मो क्रिस्ता ते असलो आत्मा म्हणजे जेजू तेंकूनचो आत्मा असलो. क्रिस्ता थंय क्रिस्त म्हणटाना तुमकां समजायचे क्रिस्त म्हणटानाच मागलेलो क्रिस्त म्हणटानाच तेल आयिल्लो अभिषेक्त जाल्लो म्हणजे अभिषेक्त जाल्लो खंयचे तेलान की पवित्र आत्म्यान. हां हें गरजेचें. तेलान साबार जाणांक मागतात तेल कानी साबार जाणां मागतात आनी घे पवित्र आत्म्या म्हणटात. ते अभिषेक न्ही. खरें अभिषेक आमी खंयचे करता म्हण अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ परम पावनात्मरे अभिषेक ಮಾಡಿರಿ परम पावनात्मरे अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ अभिषेक ಮಾಡಿರಿ. देखून दीस आनी रात ह्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर मागाजे भाव भयण हांगा आयिल्ल्या वेळार ही सतत जाणा जाल्ल्या वेळार म्हाका कूड मुखार दवरूं नाका बापा म्हाका कूड मुखार दवरूं नाका जेसू कुडीच्यो खंयच्योय गरजो म्हाका नाकात. लोकांचो वंजला वचो 11:13 सांगता न्ही गे बापय कितें इच्छु मागा सॉरी तांती मागत जाल्यार इच्छु दिता गी ह्या माश्टली मागत जाल्यार जीवदाळ दिता गी तरी आमी कितें मागाजे म्हणून लूक चॅप्टर 11:13 सांगताय का. खोटे सावन सोनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना कितें कितें मागाजे आपणा लागीं मागतल्यांक तो पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा. जॉन 15:26 ऐका. पवित्र आत्मा बापा सोमे आसा भाव भयणीनो. बापातान भायर सरता बापातान तो भायर सरता देखून बापा लागीं मागाजे. जेजू भायर सरलो खंय ताव न्हू जॉन 16:28 जुवास वंजला वचो 16:28 जॉन 16:28 जेजू खंय तावन भायर सरलो बापातावनूच भायर सर बापा तावन तो भायर सरलो. देखून बापान दिवचें तें देण हांगा पवित्र आत्म्याची शिकवण दिल्या वेळार जायते तुमकां दाखले दिल्यात. बापान बसयलेलें देण्यान जावन आसा पवित्र आत्मो. जेजून म्हळें म्हजो मोग करता तर म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां आजो पवित्र आत्मो. देखून क्रिस्ता ते आशिल्लो तो आत्मो कोणाक जेजूक अभिषेक जाल्ल्या उपरांत तेल आयिल्ल्या उपरांत ताजे ते आशिल्लो. लूक चॅप्टर 4:18 ऐका. जेजूच म्हणटा न्ही कितें म्हणटा ऐका लूक 4:18 लुकास वंजला वचो 4:18 देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कितें म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो. आनी हांगा कित्याक बापाचो प्रेरक आत्मो म्हणना तो देवाचो आत्मो कित्याक म्हणटा. जॉन 4:24 देव म्हळ्यार कोण सांगला ऐका. बाप म्हळ्यार आत्मो म्हणून सांगू ना थंय कितें सांगला देव आत्मो देव म्हळ्यार आत्मो आनी देखून हांगा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणटा पळय. साबार आमकां कन्फ्युजन आसा पळय कवडे बापा असो म्हणटात आनीक देव असो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा येता बापा येता देव जावन आसा आत्मो. देखून त्या आत्म्या क्रिस्ता तें आसलो आत्मो तुमचें तें आसा वय तर कितें म्हणालो जाचे तें क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्ही तितलेंत. आमी क्रिस्तांव जावंक पुरो आमी क्रिस्ताचे न्ही केदाळ आमी क्रिस्ताचें जाता क्रिस्ताचो आत्मा आमचे तें आसल्या वेळार केदाळ आमी क्रिस्तांव जाता जेजूच्या नांवान तुमकां उदाक वतल्या वेळार तुमी क्रिस्तांव पूण आमी क्रिस्ताचें केदाळ जाता ताचो आत्मो आमचे तें आसलेल्या वेळार. आनी क्रिस्त तुमचे तें जियेता वय जाल्यार तोच क्रिस्त आत्म्या रुपार आमचे तें जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण सोडलां देखून जावं एका काळार पातका निमती कूड मेल्ली पूण आतां क्रिस्ताचो आत्मा आयिल्ल्या उपरांत कूड मेल्या जाल्यार पातका निमती देवा थंय तुमी नितीवंतपण सोडलां देखून वो पवित्र आत्मा तुमकां कितें करता तुमचें तें आसो पवित्र आत्मा देवा तें तुका आनी म्हाका आमकां नितीवंत करता. गलेशियन चॅप्टर 5:18 हाजे पयलीं तुमकां सांगलां आमी हाजे प्रमाणे न्ही रिती रिवाजा कायद्या कानुना प्रमाणे न्ही आमकां कोण चलयता ऐका गलेशियन 5:18 तुमकां आत्मो चलयता तुमकां तो आत्मो चलयता वय जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालना नियमशास्त्र आमकां चलयना देखून पळया न्ही गी आमी कितले हें जालें आमकां फ्री जालें पळय आमकां नियमशास्त्र चलयता गी आमच्या हर एक अंग आत्मीक कार्यांत कोण आमकां चलयता आत्मो चलयता. देखून हांगा फाटीं मुखार वास देवा थंय तुमी नितीवंतपण सोडलां देखून आत्मोच तुमकां जीव दिवपी सकत दिता. तो आत्मो तुमकां जीव दिवपी तुमचें तें आत्मो आयलो म्हणटा न्हू जीव भरता मात जिवीत तुमकां लाभता तुमकां जिवीत दिता. तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तें जियेता वय जाल्यार
जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उद्देशी देखून आत्मा खाली संवसारांत आसतना न्ही जेजूक जिवंत उठयला वय मो जिवंत जाल्ल्या जेजू थंय कसलो आत्मा आसा मनशाचो आत्मा की देव बापाचो आत्मा तो आत्मा तुमच्या ते आसा वय तर जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव देव त्याच आत्म्या उद्देशी आत्म्या उद्देशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो म्हळ्यार तो सत्म स्तेपाना ते आसलो तो कितें म्हणटा सर्ग ताका उक्तो जाता देवाची महिमा तो देखता बापा म्हजो आत्मा तुज्या हातान घे म्हणटा वय मू खंयच्या आत्म्यान ताका सर्गाक व्हेलो खंयच्या आत्म्यान जेजू थंय आसलो तस पवित्र आत्मा ताजे थंय आसलो देखून तो आत्मा कितें म्हणटा अब्बा बापा म्हणून वास मुखार तर भावानो भावानो, आम्ही ऋणी पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ले जिवनाचे ऋणी नाही देखून रक्ता मासाक संबंध जाल्लें कितें आसा तें मुखार हाडी नाकात बाम त्याचेर ऋणी न्ही म्हाका खावंक दिलें म्हाका जेवंक दिलें म्हाका पिवंक दिलें म्हाका न्हेसोंक दिलें हें साबार पोटी आमी हर गांधीत आनी हें मुखार हाडटा खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक सगळें दिलां सम्या पूण आत्म्याची घटाय आत्म्याची भलायकी तुका म्हाका आमकां मेळिल्ल्या उपरांत आमी कितें जोडलां सर्गींचें राज जोडलां शांती समाधान जोडल्या मोग मायपा जोडला जन्मा गिन्या समजोनी जोडल्या बापाची खरी वळख जोडल्या जेजू एकवट जोडला हें पुरें मुखार दवरा न्ही आमी कुडीक मुखार दवरचेंच न्ही आज जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कस उपकारना हांव उलयलां ती उतरां आमकां देखून हांगा दनपारां तुमी जाणात अर्द वर पयलें सोलोन व्हरतना हांव कुडीच्यो गरजो पयल्या मुखार दवरिना देवाच्या उतरां प्रमाणे आज आमकां कितें आमकां स्वता मिस्टर गुट उगडापे जाल्यार त्या जन्मार तें पयलें आमी जोडीचे आपणायचे तातूंत पोरो दुबय तो एका भयणी सांगला आतां तुमचें आराधन आनी तें मागणी कितलें बरें जाता फादर आदल्या हप्त्यान ती आराधन कितलें बरें आसलें शिकोवन कितली बरी आसलें म्हणून हांगा येनातल्यांक की पळय भायर आसलेल्यांक की तांकां कळीत जाता आमी कितें आमच्यो कुडीच्यो गरजो मुखार दवरल्या हांगा रास लोक येवंक की पुरो मागीर तांच्यो कुडीच्यो गरजो हांगा तिरसानांतल्या वेळार तांची पिडा गुण जायनातल्या वेळार वडल भावान सांगल्या प्रमाणे बापाकी वळखनासतना पुताकी वळखनासतना बापा पुता पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्याद्वारे एकवट जोडी नासतना कितें जातात बिसुडतात आनी पिसुडतात संवसार भोंवतात खंय म्हूण जाता पळय हाजे वरी जावना ताजे वरी जाता पळय तो तिके बळवंत खंय खंयचो कारकोळचो तो जावन हांगा आतां खंय बंद जाला आसा खंय तो आनी आतां नवो दो आयला खंय तो खंय करता गी ताकाय जायना जाल्यार हांच्या घरा करता आसा बंद येलचे हांगा आसात तुमच्या मदें तांच्या घरा करता तो आसा जाल्यार थंय वचोनात हांगा जेजू येयल्यात कळ्ळें पळय नेंगी सत नेना आसून आज आमी फटवण पडल्या पण तूं आनी हांव आमी फटवण पडचे नाका निमाणे वास 14वी वळ जांकां देवाचो आत्मो सोलोन जर व्हरता तुका म्हाका आमकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं ती देवाची भुरगीं आमी कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं सोम्याची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी देखून तस्सो पवित्र आत्मा जेजू थंय आसलो तस्सो पवित्र आत्मा त्या पवित्र आत्म्याद्वारे जेजूस आनी बापाचो एकवट जो तांणी जोडलेल्या बरी तस्सो पवित्र आत्मा आमचे थंय तुमचे थंय हर एकल्या थंय येवन बिडार करून दी त्या वरी बापाचो पुताचो आमचो एकवट घट जावन दी आनी ह्या फुडें संवसारांत आसतना त्या एकवटांत आमी आसांव तर सर्गींच्या राजाचे सर गुट मिसेस सता तसो पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण तरान उगड्याप करन सदांच ससण्याच्या जिविताक आमकां तयार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमचो मोठ्या बायलाचे भेटयता बापा तुका जिणे के कोळे आमचे ओपन दिता वास तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता वास तुका सर्वेस्परा देया दातारा दयेलो पोरगे आमकां सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता वास तुका सर्वेस्परा देया
थारा दयेन ओपोन घे आमकां देणे उड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळे आमचे ओपोन घे मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपद वेदार देव बापा मानता तसलं सामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या नित्यतेच्या विचारावाक सर्विस्पोज मानून घे. स्वर्गीच्या मोगळा बापा करेन्स तुझ्या उतरावरवी आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता मुखांतर तुझी खरी ओळख तुवें आज आमकां दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवंक आनी रावंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय. तुम्ही या फुडां सदांच या एकवटांत आमी स्थिर रावंक आनी विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजो भारूया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व कल्याण सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर हांव खार मिरची उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवन पुनः उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा हो सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय हो सर्गे तुका जय जय हो सर्गे तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आली म्हणून तुम्ही समज घेयात आनी आतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या पक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत समज मनशा पासत ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू सोव्या बाजूच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवन पण समी भक्ती पण उडास करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावरतान सो आमचो बावट घट कर कर त्या एकवटांत आमी जी शंकर त्याचो उजवाडांत आमी सला शंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत का तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची संगती बगेन दमदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्यां बघता बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले मारेकारकाचे पिडेशनले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादूस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळ्यान सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशा पारमेंतिकान आमकां शांती देणे कोडांत सांबाळ तुजी येत राज वर्सले येताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या म्यांग तशेंच कुडींग भल्याकेन वकात तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं शांती मोज सवया सोये जेजू शांतीच्या सोळेत म्हाका दवर जेजू शांती मोज सोवया सोये जेजू शांतीच्या सवळेत म्हाका दवर जेजू तुका मेळ काशता तुका पोळ कत्रिता तुका मेळ काशता तुका पोळ वात्रता तुझ्या मोगांत सदांच रावता तुझ्या मोगांत हांव सदांच रावता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका दीस रात मोज सोबे राव जेजू आत्मजो धर्माका चलय जेजू दीस रात मोज सोबे राव जेजू आत्मजो धर्माका चलय जेजू तुका धर्म लालेता तुका वेग गावडेता तुका धर्म लालेता तुका वेग वावडेता तुझ्या सेवेत उर्बे रावता तुझ्या सेवेत उर्बे रावता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका प्रार्थोया खरेंच बापा तुझ्या उतरां मारिपात संपूर्ण सत म्हणल्यार तुका आनी तुज्या पती जेजू क्रिस्ताक तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे तुवें आमकां हाण पावयलां ह्या थळार आनी हांगा तुवें आमकां एकवटीत दवरलें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवनची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्या आसता आनी ह्या एकवटान सदांच आसूंक आनी तुका विश्वासी रावूंक तूं आमकां वाट दाखय
हे मागणी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आम्ही संयुक्तच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव बहिणीचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर हांगासर सेवा करतल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव बहिणीचेर तशेंच सांग येवन देवाचे उतर आयकून जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडुका